A22. Ormeșvorați forțoloita, tacerai soglex mogaci. Ormeșvorați forțoloita, tacerai soglex mogaci. Porzonatus mars orghițo, am sodiu am cer faculta, somestan lagia poita, aprace bodizo moita, porzonatus mars orghițo, am sodiu am cer faculta, somestan lagia poita, aprace botizo moita. बापाची, पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी, आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. आयचे एमीस भेटयता विन्स्टन डायस आनी फॅमिली पोरगोंतल्या आत्म्या कसत. तशेंच आमी मागता आपलो वाडदीस संभ्रमता कायतान एंथनी फेर्नांडीस ताची बसवत ताचेर आशिर्वाद घालून हेर दुसरी आपलो वाडदीस संभ्रमता वो आपल्या लग्नाचो दीस पाळटा तांचो उगडास करून ह्या दिसाचे भेटयेंत आमी मागता. आयज रोमाचे पवित्र सभेचे प्रथम रक्तसाक्षी फर्स्ट मार्टर्स ऑफ द रोमन कॅथलीक चर्च हांचो उगडास आमी करता. बाबडीनो शुभ वर्तमानानूय जेजू आमकां आपल्या अधिकाराची खबर करून ह्या दिसांनी आमी नियाळटा जावं वाऱ्याचेर जेजूचो अधिकार, जावं दुयेंत आसलेल्यांचेर दुयेंसाचेर वो मेळ्या आत्म्याचेर अशें आमी आयकत येता. जेजूची पदवी, जेजूची राजवट आमी अदीक अनुभवता. आमच्या जिविताचो तोच अधिकार म्हणून ओळखून ताका आमी मानून घेवंक खर्चाचे खोरायेकतान अदीक करून असलें मन आनी काळीज दरेकल्याक आमकां मागयो. आनी मिसाची भेटेक तयार जातना आमी पातकी म्हणून ओळखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागया. हांव पातकी सत्पुजा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. हे बसत भाग्य सदांच वार मेरेन सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थना. बापा, रोमाचे पवित्र सभेची बुनियाद सभा रक्तसाक्षांच्या रक्तान भिजोवन तुवें पवित्र केली. तांचें हें व्हडतें बलिदान जावं आमकां सुगणी जीण जिवंक बलिश्ट आदार आनी तांच्या मोहिमे बरीत जैत तुजे पवित्र सभेंत त्यागी जिविताक प्रेरणा दिवं. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. इजाक जल्मलो तेन्ना अब्राहमाक 100 वर्सां आसलीं. भुरगो वाडटूच
ताजें दूद काडलें ते दिसा अब्राहमान एक व्हड जेवण दिलें. आपल्या पुता इजाका बरोबर हागार इजिप्त कान्नीक जल्मलोलो तो भुरगो खेळटा तो सारान पडलेलो. तिणें अब्राहमाक म्हणलें, ती चाकून नींग आनी तिज्या पुताक धांवडाय. म्हज्या पुता इजाका बरोबर साकोदेच्या पुताक दायजांत वांटो मेळपाचो ना. आपल्या पुताक लागून एब्राहमान एकदम दुखाभरीत जालो, पूण देवान ताका म्हणलें, तुज्या पुताक आनी तुजे चाकोन नींग लागून तूं दुखाभरीत जावं नाका. सारा तुजे लागीं मागता तितलें तिका दी, कित्याक इजाका वरवीं तुका सोंसूत मेळटली. पूण साकोनीच्या पुताचें हांव एक व्हड राष्ट्र उपजायतलो, कित्याक तोय तुजो पूत. सकाळीं फुडें उठून अब्राहमान इल्लें जेवण घेतलें आनी चामड्याचे पोतयेंत उदक घालें आनी तें आगारा कडेन दिलें. भुरग्याक तिच्या भुजार घालो आनी तिका धांवडायली. ती बेतशेबाच्या ओरण्यांतल्यान भोंवली. उदक सोंपलें तेन्ना भुरग्याक एका चिटकुटा पोंडाक दवरून ती फुडें गेली आनी बाण पडटा तितल्याक वचून बसली आनी आपणाक भितर अशें म्हणूंक लागली, मेल्लोलें भुरगें म्हज्यान पळोवंक नजो. अशी ती पयस वचून बसली आनी रडूंक लागली. भुरगो किवच्यो मारून रडूंक लागलो. पूण सरेस्परान भुरग्याचें रडणें आयकलें आनी स्वर्गांत धांवन देवाच्या दुतान हागाराक उरो मारून म्हणलें, हागार कितें जालां? भियो नाका. तुवें दवरलां त्या जाग्यार धांवन देवान भुरग्याचें रडणें आयकलें. उठ, त्या भुरग्याक घे आनी ताका हातान दवर, कित्याक ताचे धांवन हांव एक व्हड राष्ट्र उपजयतलों. देवान हागाराचे दोळे उगडले आनी तिणें एक बांय पळयली. वचून तिणें चामड्याची पोती उदकान भरली आनी भुरग्याक पियोन दिलें. देव त्या भुरग्या बरोबर आसलो. तो वाडलो आनी ताणें ओराड्यान आपणें तिकाण केलें आनी तो बालेकार जालो. देवाचें उतोरें. तुमचो जबाब. दोल्डिनान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोरेस्परान जाप दिली. म्हणुया, दोल्डिनान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोरेस्परान जाप दिली. दोल्डिनान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोरेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. ताच्या सेवका भोंवती वेढो घालून सोरेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. जबाब. दोल्डिनान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोरेस्परान जाप दिली. भक्तांनो, सोरेस्पराची भक्ती करात. ताची भक्ती करतल्यांक कांयच उणें ना. तोंडण्या शिवाय पर्यान उपास तापास काडचो पडटा, पूण सोरेस्पराची वाट पळोवन आसात तांकां बरेंच कांयच उणें जावचें ना. जबाब. दोल्डिनान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोरेस्परान जाप दिली. याद भुरग्यांनो, म्हजें आयकात. सोरेस्पराची भक्ती तुमकां शिकयता. तुमची मदलो कोण जिवाक लाभलोला, लांब आग आनी सूख भोगूंक कोण आशेता? जबाब. दोल्डिनान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोरेस्परान जाप दिली. उबी रावया. सोरेस्पराक जय जय. आपले उदार कुशीन स्वता वरवीं सोरेस्पराक जय. बापान आमकां भुरगीं मोगाल भुरगीं केलीं. सोरेस्पराक जय. सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. गादारा प्रांतांत दर्याचे पेले तोडी जेजू आयल्या उपरांत देवचार बसलोले समाधींतले भायर सरून आयलोले दोग मनीस ताका मेळ्ळे. इतले भिरांकूळ ते आसले की कोणाकूच ते वाटेन वचूंक काळीज जायनासलें. आनी ते बोब मारूंक लागले, जेजू, देवाच्या पुता, आमचे सोरी तुका कसलें काम आसा?
वेळ पावच्या आदींच आमकां वळवळावंक आयलाय कितें ते आसलोले थंय जावन मातसो पेल्यान दुकरांचो एक व्हड हिंड चोरतालो आनी देंवचार जेजू लागीं अशें प्रार्थून मागूंक लागले. हांगासरले आमकां भायर घालताय जाल्यार दुकरांच्या हिंडांत आमकां धाड. आनी ताणें तांकां म्हणलें, वचात. आनी ते भायर सरून दुकरांनी वचून रिगले आनी सगलो हिंड नेटान वचून कळसावेल्यान दर्यान उडकी मारून बुडून मेलो. राखणें पडून गेले आनी नोगरांत येवन घडलोलें तें आनी देंवचार बसलोल्यांक कितें जालें तें सगळें तांणी कळीत केलें. हें आयकून नोगरांतलो सगलो लोक जेजूक मेळूंक भायर सरून आयलो आनी ताका पळयना फुडें आपल्या गांवां भायर वच म्हूण ताचे लागीं मागूंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. बाबडीलो, आमी आतांच आयकलां दोग मनीस जे भिरांकूळ कशे आसले तांचेर देंवचार बसलेलो समाधींतले भायर सरता. जिदेव आपूण रावताले त्या गांवांत पयलेच समाधी बांदून दवरताले. मोर्च्या आदींच असल्यो समाधी बांदून दवरताले आनी थंय तांकां पुरूंक आसतालें. आनी अशें आसतना कांय फावटी ह्यो समाधी रिती आसल्यो तातूंत असले मनीस मेळे हे रावताले. म्हणटच जेजू पावलोलो ती सुवात जंय जेंटायल्स अनबावार्थी असले मनीस रावताले थंय. आनी थंय हे मनीस रावताले तांची गोत जनावरां परस फास्ट. तांकां कोण लेखी नासले. तांची भिरांत दिसताली आनी तांच्या फुड्यान कोण वचनासले. आनी असल्या मनशाची सोद करून जेजू थंय वेता आनी देंवचार जेजू लागीं मागता. म्हणटच देंवचाराचेर जेजूक पदवी आसा म्हूण आमकां गमता. जेजूचें नांवूच घेतल्या पुरो देंवचार बी येता. आनी हाका लागून आमचो एक एकल्याचो खासगी अनुभव जावंक जाय. जावं भितर सरतना भायर सरतना जेजूचें नांव घेवंक, कित्याक ह्या नांवांक पदवी आसा. देंवचार पर्यंत येता. जेजू वारें थांबयता, जेजू मेल्ल्यांक जिवंत करता. म्हणटच ह्या जेजूची पदवी दर एकल्याच्या आमच्या काळजांनी आमी ती घेवंक गरजेची. दुसरें आमी पळयता बाबडीन हांगासर ते चोरोवन तांकां ते म्हणटा आपणाक दुकरांनी तरी धाड म्हणून. जिदेव दुकरांक फुडनासले. एक मेडें जनवार तांकां आसलें आनी हेवूय एके भशेन मेळे आत्मे. म्हणटच दुकर आनी हे मनीस एकूच कशे तांकां असली गतीर ते पावलेले. आनी ते गेल्या उपरांत राखणें कितें करता. राखणें वचून ही खबर दुसऱ्यांक सांगता तेन्ना जो लोक ही खबर आयकतालो राखण्याची तांकां अदीक दुकराचें पडलेलें, लुकसाण जालां तें पडलेलें. आनी हाका लागून म्हणटा जेजूक तूं हांगासरलो भायर सरून वच. जेजून मनशांक बरें केल्यार तांकां नवें जिवीत दिलां तें तांकां पडोंक ना. आपल्या धोंद्याचें आनी आपल्या दुडवांचें हें पडलेलें, लुकसाण जालां तें. मनीस बरो जाला हें पडलेलें नासलें. आयज जेजू आमकांय हेंच सांगता. मनशाक मनीस कसो लेखूंक, ताका मान रेस्पेद दिवंक आनी मनशाचें व्हडटेपण आमी जिखून घेवंक. ही शिकवण आयच्या शुभ वर्तमानांतली दर एकल्याक आमकां घेवया.
सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोस्तान आमी तुका दिन वसता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उडो आमी तुका भेटयता प्रितमेंदिरान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उडो सारको सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोस्तान आमी तुका दिन वसता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखनाचो सोरो आमी तुका भेटयता दाखवालेन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो म्हज्या बाबा बडीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्प दिला देवा बापाक मानता तसलें जावण मागात प्रार्थया देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदिदारान सासणाच्या देवा सर्व कड्यान चडटाय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरमता जिव्या बाबतान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा थीट बोरवाशान ताचे मोहिमेवत येण्याक ओतरेकता देखून आतां देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणीक पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसुकवेचे आनी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची खास नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात तिसरो उद्गार दिवन बाबार्थाचो गट परगटुया तुज्या तुरसा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली समया संवसाराच्या सरवंडरा आमची सरवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुळा रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरवाचो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबापणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसुलीत मुखार मोल पडोवंक फावो कर आम्हा समेस्ताची हांगासर आमी मिसाक एकठांय जाल्या आमची दया कर
वाडदीस समोर रमतले आमच्या भावांचो तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आपलो लग्नाचो दीस पाळटा तांचोय आमी उडास करता तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल आंकवार मरे देवाचे मागीर सांगाती भाग्यान दर तांणी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना जेजूची पदवी आमच्या जिवितान ओळखून घेवन ताचेरूच पातयेवन ताणें शिकयलेलें प्रार्थना बरोबर म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय संकाय येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो गिरायचो आमकां दी आनी आमी आमचेर उश्ता तशें आमची करता मोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंड राज्य क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन रेखता तर आमकां तुजी उदार काकृतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय सगळे जेजू क्रिस्तांतले तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जची येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासना सगळ्याची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवं देवाची शरीर संसाराच्या ही देवाची शेळी असो जेजू जो मेळ्या आत्म्याचेर अधिकार दाखयता होच जेजू आमच्या जिवितांत येवन आमच्या काळजांनी येवन आपली आत्मीक घोटाय आमकां दिता ताका आमी घेता ती सुभागी
प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरो. हे पुरी सदां तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखता तसलो फोड आमी काडूं. आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. सर पवित्रादेव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. गाण्याचो F22. Zuia wasa, zuia bauta, zui vargurda, zui loita, toia vetuka purgoto, toi tu shipridi navado, sorvespora deva mosha, Curpețo adar Dieu, adar Dieu, tu zodor por godnar kormaka, tu zodor por godnar kormaka.